Hello everyone, welcome back. So water greenery everywhere. So हे असा अनेक टेम्पल हांव विजीट जाला अँड तेजे उदक दाखयले थंय पयलीं वचपा मेळटा आशिल्लें बट आतां कवर केला मे बी बिकॉज ऑफ क्लॅनलीनस आसपाक शकता. सो आय एम विजिटींग दिस टेम्पल आफ्टर 6 years, ऑलमोस्ट 6 years जाले हांव विजीट जावना हांगा. अँड हे जे टेम्पल आसा इट्स वन मोर ओल्डस्ट टेम्पल आनी अजून रिनोवेट बी कांय करूना, आसा तशेंच आसा. ओके. अँड कितें म्हटल्यार हांगाचे फूड रिलेटेड टू फूड सगळी भट आसा ती प्रिपेर करतात हांगा आनी कितली व्हडली व्हडली आयदनां क्वॉन्टिटी तितली केला हांगा कित्याक लोकूय तितले आसा. आनी दीस इज द एंट्रन्स ऑफ द टेम्पल. आनी आतां हो टेम्पल 3 years बंद आसतलें. रिजन की आख्खें रिनोवेट जातलें, न्यू करतली तेमी. आनी हांगा आसा जेवणाचें. सो जेवणाचें कितें आसा तें टेम्पलाचे भायले सायडींतल्यानूच टेबल्स दवरला आनी हांगा भायल्यान तुमकां वचपाक पडटा भायर एग्जीट जावपाक हे टेम्पलाचें आवटर स्ट्रक्चर. सो हांगाच्यान वचपाक शकता भायर. सो सगळीं कितें करतात ऑपोजीट सायडींतल्यानूच एग्जीट जाता, अशें ना की जे कडेच्यान एंट्री केला ते सायडीच्यान एग्जीट जायना हांगा. सो हे एक आसा आनी हे वयताना तुमी रायटान येताना भायर लेफ्टान वचपाचें. सो वेल हे आसा रथ, धाकटीशी रथ ही आनी ही आसा व्हडली ती टेम्पला सायडीनूच दवरला आनी ही भायर दवरला मातशें जे कोण देवा कडेन येवपाक जाय न्ही, सो तेजे खातीर. आनी हे मागे बाय एज युजल ऑन द फोटोशूट. ताका हे पयलें जाल्यार स्टार्ट तेजें मूड म्हाका खबर ना तेगे कितें उमेद आसा ती, बट अशी लायक टू गो दर. आनी हांगा हे पळोवपाक शकता. सो हो जात्रा जाले उपरांत 3 वर्सां जात्रा आसपाना कित्याक टेम्पल रिनोवेट जातली. आनी दीस इज द 1 year मिन्स लास्ट इयर जात्रा तेजे उपरांत 3 वर्सां नंतर. सो लोक खूब आशिल्ले, खूब म्हटल्यार खूब लोक आशिल्ले. जेन्ना हांव एंट्री जातालें तेन्ना हांवें शूट करूना कित्याक लायन येद्दी व्हडली लायन आशिल्ली, सो हांवें शूट करूना. आनी ताचे उपरांत हांगा एक फॅमिली आसा तेमी ज्यूस दिता कोणूय आसूं फ्री आनी खंयचेय विजीटर आसूं कोणीय येवं तेमकां दितात बिकॉज ऑफ द ह्युमिडिटी. गरमी खूब आसता, सो तेजे खातीर ते एक फॅमिली एवरी इयर चुकनासतना दिताच ती. ओके. आनी हांगा पळोवपाक शकता तुमी इवन द हावजीस सगळीं पयलींची टायमाचेर आसा, अजून कांय रिनोवेट जावं न्यू अशें ना, सगळीं पयलींचे जशें आसा तशेंच आसा. सो आफ्टर 3 years पळोवया कितें चेंजीस जाता ते. ऑफकोर्स चेंजीस जातले बिकॉज 3 years टेम्पल क्लोज्ड आसा म्हणटकच सगळे चेंज जातले ते सायडीन. आनी हांगा टॉय सेक्शन्स फेरी टॉय सेक्शनान मागीर बाय टॉयज सोदता बट तेका कांयच लायक जावना, बट ते सोदीत आसा. आनी ऑलमोस्ट 1 hour वी स्पेंडड रोमींग. इतली गरमीन आय थिंक आमी अरावंड 1 o'clock 1:30 अशें गेल्ली ते टेम्पलान. सो ते टायमाच्यान अरावंड 3:30 4 o'clock आमची कितें म्हणटा ते भोंवत आसात आमी कित्याक मागीर बायक एकूय टॉयज लायक जावना. तेजे फुड्यान ऑलरेडी टॉयज आसा बट स्टील ताका आनी जाय, बट ते युनीक. सो ते युनीक खंयच्यान हाडपाचें दॅट वॉज द प्रॉब्लम फॉर हर. सो हांगा पळोवपाक शकता नायस बुक्स वर देर बट इट्स इन कितें म्हणटा तें कन्नडान बरयल्लें आशिल्लें. एंड वेल हांगा पळोवपाक शकता सगळे टॉयसा कडेन आमी वचत आसा बट आफ्टर कितें म्हणटा तें ह्यूज ऑफ रोमींग आनी सगळें इन्वेस्टिगेशन करून लास्टाक तेणें घेतला एक कॅरम बोर्ड. आनी ते कॅरम बोर्ड इतलो फनी आसा की ती मारपाक गेल्यार सुद्दां ते वचना, उडोवन वयता, इतली लायट वेटेड वन. सो आतां ते एक घेतले कित्याक कितें ना कितें घेवपाक जाय आनी आमकां घराकूय येवपाक जाय बिकॉज नेक्स्ट डे मॉर्निंग वी हॅव टू कम बॅक टू गोवा आनी पॅकिंगूय करपाक जाय. सो तेजे खातीर. आनी हांगा सायडीन बारीक बारीक टेम्पल्स बीन आसा. भटाले चड करून हांगा भटाले घरा चड आसतले मोस्टली. एंड वेल अशें सोदत सोदत मागीर लास्टाक कितेंय घेवना तेणें एक्चुली फक्त ते कॅरम बोर्ड एक घेतले आनी तेजे उपरांत तेणें कांयच घेवना. And that's all for the day. Hope you like it. Do subscribe and support to my channel. Thank you all.